Hi everyone, welcome back to channel. So आतां हांव जुंयार येयलो आहा आनी हिंग तुमकां थोडो व्यू दाखयता. चोय आमगे गोंयची शेतां आनी आतां पावस पडोन कितें जालें तें मातसो थोडो हें दाखयता तुमकां. फर्स्ट थिंग चोय हें आतां बरें हिंग हें जालां आहा, बरें शांती पिसफूल. चोय उदक उदक बरें भरलो आहा आनी शेत गोडे लोकांनी आतां रोयलें आसतली, पूण आजून सारकें हें जालें ना. चोय कित्याक उदक चड आहा न्ही. चोय हिंग पासून चोय उदक आहा ते वटेन चोय आनी हे वटेनूय आहाय, सगळे वटेन शेतां शेतां. लोक आतां गरोवपा बी येताय, पूण हे थिंग मुखार येताय गरोवपा बी ते वटेन येताय. आनी हिंग न्ही थिंग मुखार रेस्टोरंट आहा, फॅमिली रेस्टोरंट. हो तो रिक्षा ना थिंग रेस्टोरंट आहा, हें चोय तो रिक्षा भायर कट थिंग रेस्टोरंट आहा. सो तें फॅमिली रेस्टोरंट. आनी चोय हेश कोण आतां हें आहा हिंगा चल्ले सगलो व्यू. सो म्हाका वचपा लागलो राय फार्मासीन. हांवें पयलीं चिंतिल्लें हिंग या तुमकां बरी शेतां आनी हें सगळें पावसाचो नेचर जालो आहा आतां बरो दाखोवया आनी मागीर फार्मासीन वयतलो आनी वखदां घेतो मुगेली. कित्याक शेत जावन आहा व्हेरी इम्पोर्टंट, तेजेर आमी जेयताय खाताय, आमगे पोट भरताय. आनी ती आमगे शेपान शेमांनी कोणें घेवन दवरलेली कोणें घेयले. आतां लोक थोडो कोण करपाक ते कोत्ताय, थोडो लोक भायर गेलो आहाय, पूण हें केन्ना सांडपा न्ही. चोय बरीं चोय आमगे गोंया जावन हुशाल काय गोंया आनी केन्ना येताय तेन्ना विजीट करपाचें. जायत गांवांनी लोक आजुनूय हें कोत्ताय जायत कडेन. सो तेश कोन आनी तेजेर सांगपाक कांय ना, सगळ्यांक तुमकां खबर आहा इच एंड एवरीथींग. खूंय आसूं, खंयच्याय गांवां आसूं, कितें आसूं, पूण गोंया तें गोंया, गोंया केन्ना सांडपा न्ही. येताय तेन्ना हिंग विजीट करपाक जायत प्लेसी आहाय गोंया विजीट करतो जाल्यार. सो हें ही जावन आमगे खुशालकाय चोय काय. सो म्हाका आमगे सगळे गोंयकार भाव भयणां एक ल्हानशी मॅसेज दिवपा जाय तुमकां. फर्स्ट थिंग सगळ्यांक देव बरो करूं, जितले जावन भाव भयणी मुगे व्हिडियो वॉच कोत्ताय, म्हाका कमेंट कोत्ताय आनी जायते जाण शेरूय कोत्ताय. सो तुमगे टायम जावन हांव व्हेरी व्हॅल्युएबल, हो टायम काडून तुमी व्हिडियो वॉच कोत्ताय. सो सगळ्यांक तुमकां देव बरो करूं. जितले भाव भयणी म्हाका गोंया सावन फोन मारताय, जावं एकली बायल आहा you के सावन म्हाका फोन मारलेलो, जायते जाण आहा you K comment कोत्ताय, तुमकांय देव बरो करूं. तशेंच भाव भयणी एकलो भाव आहा अमेरिका, तेणें म्हाका एक जायत टीप जालो, तो म्हाका सर्च करतालो मुगे नाम कॉन्टेक्ट नंबर, पूण तेकाय मुगे नंबर मेळ्ळो फायनली कोण दिलो आनी तेणें म्हाका चोय फोन केलेलो आनी तो मुगे सदां खबर घेता. आनीकूय जायते जाण भाव भयणी आहा you के जायते जाण, पूण तेंगे नांव घेयना, पूण तेंकां सगळें हांव देव बरो करता म्हणटा. तेंगे फॅमिली तुमगे फॅमिली सगळें इच एंड एवरी वन देवान सदां तुमचेर आशिर्वाद आनी बेसांव घालूं. सदां हे भाशेन आमी गोंयकारांनी एक युनायटी धरून सांगातान आमी रावपाचें. सो सगळ्यांक मुगे मोग आनी respect. Thank you very much for watching my video friends. आनी आतां चडूय आनी टायम वेस्ट करना, हांव तो वयता राय फार्मासीन वखद घेता आनी कित्याक घरा कडेन बायलान रावता आनी बेबी हेचोय आहा. सो मुगे एकलो फ्रेंडूय येयलो आहा थिंगा, सो तेंकांय बी लेट जातलो, वयता. सो आतां आमी वयताय आनी बरें थंड वार मारता सारकें बरें दिसता. फ्रेंड्स हांव उडोव घराको पावलेलो आनी आजचो चोय इवनींग व्हिडियो करता. आनी हें चोय हें चोय आतां हो चोय स्प्रे हाडला वॉलिनी, चोय हो नुवें घेयला नुवें फार्मासीन. आनी हे क्रोसीन टॅबलेटी हाडले चोय, आनी हे दुखी टॅबलेटी हाडले चोय दिले तेंच्यांनी. आनी हें सगळें हें म्हाका डॉक्टरान सांगलां, पूण हांवें घेयलां. आनी पांय इंजेक्शन घेयलो आहा. आतां सद्या लेग मुगे ओके मातसो सुजलो आहा चोय, चोय मोटें जालो आहा. आनी हो चोय हो बारीक आहा आनी हो मोटे आहा चले. आनी हें वखद हाडलां चोय. सो आतां ती सगळें वखदां हाडलें ती आतां रातीको लावपा जाय. आनी म्हाका मुगे करेज आहा, हांव भिना कसलें एका तुमगे म्हाका तूं बरें कमेंट्स येताय, तुमी मागताय, म्हाका कसलें हें ना. देव बरो करूं सगळें तुमकां फ्रेंड्स, जितले जाणांनी भाव भयणीन म्हाका सगळ्यांनी कमेंट केलें तेका म्हाका जायतो विस्वास आहा. चोय हिंगासान व्हिडियो करता आनी तुमकां कांय फटोवपा हितून येना, नो डावट. सगळ्यांक तुमकां thank you very much friends, कित्याक तुमी मोगान म्हाका कमेंट करताय, म्हाका सपोर्ट दिताय. सो इतलें आहा, थोडी इंजरी जालो आहा आनी आतां तुमकां थोडें भायर दाखयता जें आमी काल कितें काम केलो तें. आनी आतां मातसो पावस स्टॉप जालो आहा, मातशें पयलीं पडटालो बरो पडटालो. आनी चोय दाखयता तुमकां. आनी फ्रेंड्स काल न्ही आमी हें सगळें कवर केलां. सो आमकां बरो टायम लागलो हें चोय हें सगळें कवर करतना, कित्याक वयर बी तें सगळें बांदपा पडलें ते सायडीसान. सो चोय हें आतां मरे बरें प्रोटेक्शन जालें आनी आतां भितर उदक बी येना चोय बरें जालें चोय नाल्यार कितें जाता उदक आख्खें भितर मारता. आतां फ्रेंड्स ऑलमोस्ट टायम 7 जायत येयली 8 सुमार आमकां लादनी वचपा जाय 7 कोपला कडेन कित्याक आमगे कजनांक लादी ना आनी आमी आतां बायल भुरगीं सगळीं जाण वयता थिंगा. आतां सांगपा म्हणल्यार तुमकां चोय आयजान तुमकां जुंयार दाखयलां थोडीं शेतां मागीर केशें करून आमगे पावसा वेदर उदक उदक पडलां तें दाखयलां. पूण आतां हें सगळें आहा चोय शेतां भाटां सगळें आमगे घरां बोरां गोंया आहाय आमी हुंय कंट्री आसो पूण आमगे शेतां भाटां आमी इकपा न्ही कित्याक जमीन केन्ना वाडना. हें म्हाका आमगे आमगे एन्सेस्टर आहाय आमगे शेपा शेमाय तेंच्यानी म्हाका सांगलो खरें हांव मुगे तुमकां कांय वोन सांगना पूण जमीन वाडना मनशां संवसारान वाडटाय जाता तितले लोक गोंया येताय गोंया लोक ट्राय करता आमगे जमीन घेवपाक आमगे शेत घेवपाक आमगे भाट घेवपाक लास्ट आमकां कांय आसपा ना एक दिसा आमी तेंकोसान जमीन इकती घेवपा पडटलो चोय पूण जमीन जाता जाल्यार इकपा न्ही शेतां इकपा न्ही जें आमगे शेपान शेपान केलां कितें केलां तें आमी दवरपाचें तें तशें आसता. पूण प्लीज फ्रेंड्स जाता तितलें इकपा ट्राय करुनाकाय जमीन घरां तुमी हुंय आसो हुंयच्या गांवान आसो युरोपा लंडना कुयटा आनी हुंय हुंय आसो पूण जमीन इकनाकाय. आमकां एक दीस रावतो जाल्यार घरां आसपाना एक दीस आमकां हें भाट आसपाना चोय मुगे हें काळजान सांग तुमकां हांव सांगता. गोंय आमगें धाकटें आहा सोबीत आहा बरें आहा पूण जेदो हुंयच्या गांवान सान तुमी परत गोंया येतली त्या टायमार तुमकां घरा रावपाक मेळपा जाय त्या टायमार तुमगे जमीन मेळपा जाय. आमकां तर आयज जमीन जाय जाल्यार इतू प्रायस आहा जमनीचो प्रायस सारको वाडलो आहा चोय कित्याक सगल्यांकूय आयज घर जाय मनशां वाडटाय भुरगीं जाताय पॉप्युलेशन वाडटा लोकां जाय गोंयांक कित्याक गोंया आमगें बरें आहा बीच आहाय जायतें आहा चोय गोंया चोयतो जाल्यार सो लोक जाता तितलो गोंया येवपाक सोदताय आनी आमगे जमीन घेवपाक सोदताय. सो जमीन फ्रेंड केन्ना विकनाकाय तुमगे जमीन आहा तशी कोणा विकनाकाय कित्याक जमीन विकली जाल्यार पयशे मेळटाय पूण पयशे ते आमी कितू दीस खातली आमकां पयशे ते 2 दीस पुरो ते मोडपाक कितू लाख येताय ते पूण जमीन आमकां फॉरेवर उरतली चोय. जमीन फ्रेंड विकनाकाय आमगे शेतां भाटां आहाय आमचे न्ही ते शेपा शामान घेयलो ती केन्ना विकनाकाय दवराय तशी एक टायम ना एक टायम घरा येतली. मुको भाट भाट कांय नाय मुको शेत ना मुको कांय ना मुगे चोय एक गोरो आहा चोय डॅडीन आनी मामीन काडलो तें आनी मुगे मुगे डॅडीगे भाव मुगे मामा सगळे डॅडीगे भावान सगळे म्हाका सपोर्ट केलो मुगे चोय गोरो आहा आनी कांय ना मुकडे. पूण आमगे गोंयकार जितले भाव लंडन आनी हुंय हुंय आहाय ते इकून सगळें वचना कांय आनी हेसको सांडना कांय कांय तुमकां परत गोंया येवपा जाय गोंया रावपा जाय आनी आमकां गोंया सगळो मोग मोग आहा चोय आमी गोंयचे आनी आमकां गोंया जाय चोय. आमी तर एक दीस गोंया सगळें हालिकून गेले जाल्यार हें गोंया दुसऱ्याच्या नांवार जातलें आनी आमकां एक दिसा कांय आसपाना. सो गोंया तुमगे जें कितें आहा तें दवराय भाटां बेसां घरां सगळें दवराय तुमी हुंय काम कराय संवसारान हुंय पोट भराय. हांव एक मुगे मेसेज दिवपाक सोदिता कित्याक गोंया न्ही कितू व्हडली व्हडली बिल्डिंगां आहाय कितू व्हडली व्हडली बिल्डिंगां जाल्यार ती गोंयकार रावनाय पूण भायले मनीस रावताय. पूण हें किनाकाय फ्रेंड्स तुमगें जें कितें आहा तुमगेलें नांवार दवराय पूण हें तुगे चॉयस तुमगे चॉयस हांव कोण न्ही तुमकां सांगपाक पूण एक मुगे धाकटी मेसेज दिली तुमकां इतलें चोय. आयज काल हुंय वयता थिंग व्हडले व्हडले बंगले येताय व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट येताय कितले विला येता आनी थिंग दुसरो लोक रावता आं गोंयकारांगे आतां गोंया उरलो ना. सो जाता तितलें आमी गोंया सांबाळया आनी हें करुया. चोय आतां काळोख जालो आहा म्हाका लागीं वचपा जाय हांव हो विडियो हिंगा एंड करता. सो हो विडियो वॉच करपाक तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं. Do like share and subscribe. मोग आसूं. Bye bye friends, see you next vlog.